तो इतलो बडायो मारता पळय आज आजोशी म्हणटर ताची पंचायत न्ही. ताणें आज कितें केलें, दिल्लीकाराक नंबर दिवंक लायला, तोय बेकायदेशीर. ताणें सांगचें ना म्हणून आपणें दिवंक लावना. हांव तुका डॉक्युमेंट घेवन उलयतां. ताणें EHN नंबर, एमर्जन्सी हाऊस नंबर जो आसता तो दिल्लीकाराक दिवपाक लायला. आज तो कित्याक हात वयर काडले, आपूण त्या पंचायतीक सपोर्ट करता म्हणून. आज ताणें उत्तर दिवपाक जाय. कित्याक जालें, आपूण तो रिवोक करतलो, हे उत्तर दिवपाक जाय काय ना. तो कसो पळयता, हांगा क्लियर कट बरयल्लें आसा, एप्लिकेशन फॉर असेसमेंट ऑफ टॅक्स ऑन अनऑथोराइज स्ट्रक्चर. हो खंयचो, हे एंटरप्राइजीस खंयचे, हे दिल्ली, साऊथ दिल्ली. तुम्ही हे पळोवंक शकता. आज ताणें थंय पंचायतीच्या दारान बसून तो रिवोक करून घेवंक जाय. आज कित्याक तो उलयना, हाजेर कित्याक उलयना. नाका जाल्ले फायजलपणां उलयता. ही फायजलपणां न्ही, तो लोकांक हे करूंक शकता. ताची शेजाराक प्रोजेक्ट करता, उलय मरे ताचेर. कायदेशीर ओके, काय म्हणना आमी, बेकायदेशीर कशें तुवें करून दिली दिल्लीकाराक. फाटल्या दारांसून एंट्रीक दिता. ताणें 6.5 लाख भरून थंय लायट हाडल्या. कित्याक हाडल्या, आनी तूं तोंड कित्याक धांपून उबी आहा. कारण तुजो प्लॉट त्या सायडीक आसा, तुमचे थंय भाटबॅस थंय आसा, आनी ताका बेनिफीट मेळपाक लागून पारपळी कडेन ताणें हो नंबर दिवपाक लायला. हांव सांगता, म्हाजें एलिगेशन ताचेर दिवपाक लायला ताणें नंबर दिल्लीकाराक. हो पळय हो डॉक्युमेंट, हो कसो ताणें अनऑथोराइज दिवपाक लायला. हाजेर कित्याक तो उलयना, ह्याचेर कित्याक उलयना तो, एक शब्द काडिना कित्याक. हो कोण गोंयकार, ते व्हडले गोंय राखपाचें हें करता, लोकांक फक्त पिशे करता. जो कोण पोटाक लागता पळय ताका मिसगायड करता, दुसरे कडेन डायवर्ट करता. पण हाजेर तो आवाज कित्याक काडिना, हाजेर तो उत्तर कितें दिता आमकां पळोवपाक जाय. पयर तरुण भारतांत हीच बातमी आयल्या 2 दीस पयलीं. ताजेर कित्याक उलोवना ताणें, प्रेस घेवना. ना आमी सपोर्ट काडलो म्हणजे जालें. तूं जबाबदार, तुवें पयलीं नाजायक संबंद दवरले, मागीर भुरगो जल्माक आयलो म्हणजे ताचो बापूय कोण तें सांगपाक जायना. आतां तूं हात वयर काडले म्हणून जाता. उगीच तो फ्रांसीस सिल्वेरा थंय हाजे कडेन गेलो, आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन गेलो म्हणून ते नाका जाले फायलील इश्यू. तेन्ना ताका सांगूंक सोदता आमी की फ्रांसीस सिल्वेरा एक काम करीत रावतलो आनी ताच्या वांगडा सगळें मंडळ ताच्या वांगडा आसा. आनी ताणें ह्या दिल्लीकाराचें ताणें कितें आसा पळय ताचें उत्तर दिवपाक जाय. तुमी मुद्दम ताका विचारचें. ताणें आतां थंय पंचायती कडेन भायर बसून हाजें उत्तर घेवपाक जाय, रिवोक करून घेवपाक जाय. हरशी ग्रामसभाक येतालो तो, आतां कित्याक येना, कित्याक लोक प्रश्न करता. आतां येना तो, ताका एकदां भायर घातलेलो हांवें म्हाजे टायमार. आतां कित्याक येना तो, कारण तांच्यांनी फटींगपणां केल्लीं आसा. गोंय राखपाचें बरो मनीस वता. आयज जर फ्रांसीस सिल्वेरा जर मुख्यमंत्र्याच्या थ्रू जर प्रयत्न करता, प्रयत्न कोणें करचे, अवश्य करचे न्ही. कारण आमची भुरगीं शिकलेलीं आसा. जरी तो 5 वर्सां ना जाल्यार कितें करपाचें, बेकार रावपाचें. ताचे प्रयत्न चालूच आसतले आनी ताका खूब प्रतिसाद मेळटा लोकांचो. तो उलयता ताचेर कळटा न्ही. लोक येता, दारान येता. जे विदेशाच्या दारान नासता ते ताच्या दारान आसता. कारण ताका ती कापस्ताद आसा करपाची, ताका ते अनुभव आसा. हाका कसलो अनुभव आसा, हाका एक लागला फ्लूक. हे 5 वर्साचे. पेल्यान वादळ कशें, पेलो हाडलो की उदक घालता, मागीर पेलो थांबलो की ते उदक थांबता, तसलें वादळ हें 27 थांबपाचें. चड तेंप चलचें ना. तेन्ना ताणें विनाकारण कसलेच आरोप करचे न्ही. तेन्ना ताणें आपल्या पांया कडेन पयलीं पळोवपाचें आनी मागीरूच दुसऱ्याचेर आरोप करपाचे आनी ताणें काम करपाचें. विदावट काम ताणें हें करपाचें ना. कारण तो जे सांगता न्ही फावंडेशन स्टोन आपल्याक आपूण घालिना, कारण हें ताचे कडेन कांयच काम ना. मोवळ्या सुद्दां ताणें तो व्हाळ बांदला पळय, सरपंच सांगा, मोवळ्या सुद्दां व्हाळ बांदला ते कोणें, फ्रांसीस सिल्वेरान. हो ती ताची टेन्युअर जावन 3 वर्सां हाडयलो ताणें तो, आनी आतां हांगा आपणें केला म्हणून. ताका फायल तरी हालोवपाची खबर आसा, मुवमेंट कसो जाता तो खबर आसा. ताणें एडमिनिस्ट्रेशन कशें चलता तें पळयलां. फक्त बोबो मारले म्हणटे जालें, लोक पावले दुसरे कडेन. अरे सांत अंद्रेची परिस्थिती खंय पावल्या, हो काणकोण वता आनी बोब मारता, कशें जातलें. सांत अंद्रेन लोकांचे पयलीं प्रश्न सोडय न्ही.
तेन्ना ताणें फायजिलपणा कसले आरोप करचे न्ही आनी आमी आमचें काम चालूच दवरतले तेन्ना तुमी हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ते दिल्लीकारांचे म्हटले पळय ते पेपर दाखयले ते केन्नाचो प्रोजेक्ट तो आतां वर्स भर जालें ताका वर्स 2023 ह्या दिसा ताका नंबर दिला. त्याने त्या दिवसा म्हटलं की आपण पंचायती कडे काय आपण सपोर्ट विड्रॉ करतो पण तो अजूनपर्यंत आमदार आसा तरी पण आमदार विड्रॉ सपोर्ट करता तशीच आसता. तशें जाल्यार ताणें डेप्युटी सरपंच अजून थंयच आसा ताजो ताणें विड्रॉ केला सपोर्ट काय करूं ना. सो डेप्युटी सरपंच अजून अजून तेच आसा कशें तर ते कसलो सपोर्ट काडला ताणें सांगला कितें पळीत केला सपोर्ट काडला म्हणजे कितें. बरें तो गोंयभर लोकांक सांगता हें रिवोक कर तें रिवोक कर हें करून दाखय मरे तूं हें कित्याक करून दाखयना. ते एलिगेशन केलें की तेणें डायरेक्शन दिलें म्हणून ते नंबर दिवपाक कोणाक डायरेक्शन दिलें पण सर नाल्यार तो वगी कित्याक आसा ताणें डायरेक्शन दिवं नाल्यार तो अजून पर्यंत कित्याक आवाज करना. येदी व्हडली बातमी येता तरुण भारताचेर तो कित्याक उलयना हाजेर. ताणें जर ना जाल्यार ताणें उलोवचें हाजेर करून दाखोवचें. हय अवश्य ताजीच थंय आसा रुलींग पंचायत स्मार्ट विलेज करता म्हणटाले ती ताजेर न्ही. आज पर्यंत ताणें कसलेंच प्रगती पुस्तक प्रिंट केल्लें ना. तो सांगतालो न्ही आपूण 6 म्हयने प्रगती पुस्तक करतलो आपलें. आयज पर्यंत कितें केलां एक तरी केन्ना छापलां एक केन्ना तरी छापलेलें तें बी दिवले पेटयता तेंच दाखयल्लें. नाल्ल फोडटा तें आनी कांय ना खंयचें काम ना कांय ना. ताणें दाखोवचें न्ही. ह्या हितून ह्या प्रकरणात कितें करप्शन आहा तुमकां दिसता तुमचे हाऊस नंबर आसतलेच जाल्यार नाल्यार तो वगी कित्याक तो आवाज कित्याक काडिना. उडका बांबोळी पंचायती भायर बसलो तो हांगा कित्याक बसना बसूना तुमी सांगा बसूना जाल्यार. म्हणजे ती पंचायत वेगळी आनी ही पंचायत वेगळी कायदे वेगळे आसता. कायदो एकूच आसूंक जाय न्ही शेवटी हो दिल्लीचोच न्ही हो कोण आनी तेय बी कसलो हियाच्यान जो घरान कोणी भाव भावाची झगडी जाता जाल्यार ताका दिव येता एक कित्याक तूं बाबा सेपरेट लायट मिटर घे तूं सेपरेट बील भर बायलांची झगडी जाता. हाका TCPन धाडूं जाय आसलो मरे तूं एप्रोवल हाड म्हणून हेल्थाची हाड म्हणून कित्याक धाडलो ना हाजेर कित्याक उलयना तो. सगळें तशें आहा मरे खंय चेंज जालें दाखय म्हाका. ते एक आंगार येता एक शेकता तें पळयलें आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें म्हणटकीर जालें. आयज ताणें जबाबदारी घेवंक जाय हाची आनी उत्तर दिवंक जाय गोंयचे जनतेक. हें कशें तो राखता गोंय तें हें कशें तो राखता पळय तें ताणें दाखोवंक जाय. कळोनाका कळपाक जाय न्ही ही फटींग म्हणा तो कशी करता तो ताचीच आसा. ताणें फॉर्म केलें ताचीच आसा. ताणें आतां जबाबदारी घेवंक जाय तेच तुमकां सांगलें न्ही. पयलीं संबंद दवरले मागीर भुरगे जल्माक येता बापूय कोण हें ताणें उत्तर दिवंक जाय तो बापूय म्हणून. आतां आमी ना तातूंत म्हटलें म्हणून जाता. देव बरें करूं.